म्हापशेचो आदलो आमदार फ्रांसीस संवसाराक अंतरल्यान म्हापशाच्या पोटवेंचणुकेक भाजपान फ्रांसिसाचो पूत जोशुआ डिसुजाक उमेदवारी दिल्या. सोमारा तांणी आपल्या कार्यकर्त्या बरोबर म्हापशा मतदारसंघातल्या मोरोट वॉर्डान मिरवणूक काढून प्रचार केलो. तेन्ना ताचे बरोबर गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, सभापती मायकल लोबो, म्हापशा नगरपालिकेचे नगरसेवक आनी व्हडा प्रमाणान कार्यकर्त्यांची फौज आसली. जोशुआचो विजय नक्कीच आसा. तशेंच जोशुआ बरोबर आशिल्ल्या युवकांच्या रोजगाराचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर वावुरपाचें उतर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान दिलां. हांच्या मदलो जर जोश पळयलो जाल्यार म्हापसा मतदारसंघातल्यान जोशुआ डिसुजा हो मोठ्या मताधिक्यान हांगातल्यान निवडून येतलो हें निश्चितच जालां. की युवकांची ताकद, महिलांची ताकद ही जोशुआ बरोबर आसा, भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा. त्या खातीर निश्चितच हांगातल्यान विजय हो आमचो निश्चित जाल्लो. म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता की आयच्या ह्या रोड शोच्या माध्यमांतल्यान जर पळयत जाल्यार म्हापसा मतदारसंघातले तमाम युवक हे आज भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. ह्या राज्यात स्टेबल गव्हर्मेंट जर जितले आसत जाल्यार म्हापसा गेली 22 वर्सां हो भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. आनी हे फावटी म्हापशाकार जे आसा हे सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचे विश्वास दवरतले, जोशुआचेर विश्वास दवरतले आनी परत एकदां जोशुआक विधानसभेत निवडून धाडटले. आनी म्हाका खात्री आसा म्हापशांतले काही विशय हे म्हज्याय लक्षांत आसा. मुख्यमंत्री ह्या नात्यांत म्हापशांतल्या सगळ्या विशयांचेर लक्ष दिवपाचें हें म्हजी प्रायोरिटी आसतली. जोशुआ बरोबर तमाम युवक आसतले, युवती आसतले, हांचे प्रश्न सोडपाक जाय. कारण बेकारी ही मोठ्या प्रमाणांत आसा. ती बेकारीचो प्रश्न हो सोडपा खातीर म्हाका दिसता उत्तर गोंयांत जावपी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतले किंवां म्हाका दिसता सरकाराच्या माध्यमांतल्यान मोठ्या प्रमाणांत युवकांच्या बेकारीचो प्रश्न हो निश्चित सुट्टलो. त्या खातीर मोठे युवक हे जोशुआच्या बरोबर आसा आनी भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. यूथ आनी महिलांचो जोशुआक तेको आसा आनी तांच्याच विश्वासाचेर जोशुआ विधानसभेत पावतलो अशी आस्त मायकल लोबोन उक्तायल्या. सगळे एक जाय आनी हिंगा तेच्या फाटल्यान सगळी महिला, महिला शक्ती म्हणटा ती व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आनी महिला शक्ती जेन्ना कोणा वांगडा उबी रावता तो मनीस 100% भितर येता. जोशुआ इज यंग आहा, डायनॅमीक आहा. आनी म्हापसान जितके काम जावपाक जाय ते म्हाका दिसलें फुडल्या 2 वर्सां भितर मॅक्सिमम काम जातलें. तिच्या मिनिस्टरान उतर दिलां, फायनान्स मिनिस्टर ऑफ द स्टेटान आयज उतर दिल्ल्या. आनी म्हाका दिसता जितकी कामां म्हापसान पेंडींग आहा तितलीं कामां जातलीं. आनी हे बार्देजाकूच न्हू, एन्टायर नॉर्थ गोवा जे आमचें कॅपिटल म्हणटा आमी म्हापसा, म्हापसा इज अ कॅपिटल ऑफ नॉर्थ गोवा. सो हें कॅपिटल ज्या हिस्पान पयशे मोडपाक जाय तितली म्हाका दिसता आमचो चीफ मिनिस्टर ह्या म्हापशांत आमच्या उमेदवार जो जिखून येतलो भारतीय ताका दितलो. लोकांनी दिल्ल्या विश्वासाचेर उत्साह आशिल्लोच, मात आयज मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान वांटो घेवन आनीक उत्साह वाडयला. त्या खातीर मुखेलमंत्री सावंताचे जोशुआन आभार मानल्यात. पयले फावटी आमचो CM आयला आमच्या वांगडा प्रचार करपाक आनी आमी आयज रोड शो जो केला तो मड्ड्यार केला. मड्ड्यार आमचो म्हापशेचो बाजार आसा आनी बूथ नंबर 42 फ्रॉम द एंड रायट अप टू द मार्केट एंट्रन्स वी हॅव वॉक ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत, मायकल लोबो, माय सेल्फ, सगळे काउन्सिलर, चेअरपर्सन, आमचे कार्यकर्ते, महिला, यूथ सगळे जाण आम्ही चलान आयल्यात. त्याच संख्येन, मोठ्या संख्येन आयज हांगा जमल्यात. आमकांय आयज जो कॉन्फिडन्स आयला मड्ड्यार आमी भोवल्या ते प्रमाणे आमकां एक पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आयला.